Tu somos macada cuideva, tu hermoso bormaso asa, dunia mocha deva, tuve maka soroiloi, mocha dusmanang tuve, mochir koshi sang dile nai. Tu somos makada cuideva, tu hermoso bormaso asa. Mga babanino, Susan Fernandez, Jirautali, Poile Mauyer, Kilachan Bildingan, Untorli Kal, Ticha Otmia Pasot, Kerit Bashin, आमी मागणे करूया. तेचपरी आमी मागुया पॉल फ्रँक हाच्या ओतम्या पासत, तेचपरी ह्या भाव भयणीच्या ओतम्या पासत मागुया. मिलाग्रेस आनी कोसेसांव रॉड्रिक्स, आंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस, हिल्डा डी सोजा, सेवेरिना फेर्नांडीस जावन आसा पयल्या वर्साचो मरणाचो उगडास. तेचपरी विक्टर डॉमिनिक de Souza, Jovino Miranda, Annie Mascarenhas, Mary Narona, Hippolito and Quiteria Dias and Melele family members, Francis and Helen de Souza and Melele family members, Augustine and Victoria de Silva and Melele family members, de Souza family chair Melele members. तेचपरी मागुया पियादाद रॉड्रिक्स हाचे बरे भलायके खातीर. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपत बेदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो कोणी हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बरो अपराध. त्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपत वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, Krista kakutkor, Krista kakutkor, somya kakutkor, somya kakutkor. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, वाट चुकतल्यांक स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार पोत्तून हाडटाय. आमचे जिणयेचे चालीन क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ थीर कोत्ता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. इस्रायेलाच्या पुतांदोवांनी रामसेस गांवांतली भायर सरून सुकोत गांवांत वचूंक वाट धरली. भुरग्यां बाळांक मेजी नासतना चलून वेताले ते दादलेच सुमार 600,000 आसले. तांचे बरोबर 300 लोकांची एक व्हड उरपोंस गेली.
त्या भायर मेसून असो तितल्या बोकड्यांचे हिंड इजिप्तांत तावन हाडलेल्या पिठाचो तांणी भाकऱ्यो केल्यो पूण फूग नासलेल्यो कित्याक तांकां खोमीर घालूंक नासलें. फुरसत दिन आसतना तांकां इजिप्तांतली धांवडायलोलीन देखून वाटेक जेवणखाण व्हरूंक तांकां जालें ना. इस्रायेलाच्या पुतांदोवांनी इजिप्तांत 430 वर्सां काडलोलीन. 430 वर्सां भोरतालीन त्याच दिसा सर्वेस्पराच्यो सगल्यो फौजो इजिप्तांतल्यो भायर सरल्यो. तांकां इजिप्तांतल्यो भायर काडून सर्वेस्परान एक रातभर जागरण केली. ही रात पिणकेचे पिणकेन इस्रायेलाच्या पुतांदोवांनी सर्वेस्पराच्या मानाक एक जागरण कशी सांबाळूंक जाय. देवाचें उतर हें साबाब ताचो मायमोग मीतमेर नासलोलो आनी एक फावट ताचो मायमोग मीतमेर नासलोलो. सर्वेस्पराक दिनवासांत तो खरेंच बरो. ताचो मायमोग मीतमेर नासलोलो. आमच्या दोळदीरपणान ताणें आमचो उगडास केलो. ताचो मायमोग मीतमेर नासलोलो आनी आमच्या दुस्मानाच्या चोपक्यांतली आमकां सोडयलीन. ताचो मायमोग मीतमेर नासलोलो. साबाब ताचो मायमोग मीतमेर नासलोलो. इजिप्ताच्या मालगोड्या पुतांक ताणें मारून उडयले. ताचो मायमोग मीतमेर नासलोलो आनी इस्रायेलाक तांचो मदलो भायर काडलो. ताचो मायमोग मीतमेर नासलोलो. बोडवून तातान आनी पोतवेदार बावलो उबाण ताचो मायमोग मीतमेर नासलोलो. साबाब ताचो मायमोग मीतमेर नासलोलो. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia. देव बापासलो जेसू सोवें खुर्सार आपले वेंगेन परतून घेवच्याक संवसार. मनशांक आपले वेंगेन ताडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे आदीन केलां. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माते बापत म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. फारिसेव थंयचे भायर सरले आनी जेजूचो घात कसो घेवचो ते विशीं घुडमेल करूंक लागले. पूण जेजू तें समजून थंयचो करचल्लो. जायतीं जाणां ताचे फाटल्यान गेलीं आनी तांकां सगल्यांक ताणें बरी केली. पूण आपणाक परकोट करिनाकात म्हूण ताणें तांकां हुकूम घालो. आयसाया प्रवाद्यान अशें सांगलोलें तें खरें जालें. हो आसा म्हजो सेवक, हांवें वेंचून काडलोलो म्हजे आपुरबायेचो. ताचेर पूर्ण संतोश म्हजो. खरो बाबाक चड राष्ट्रांक परगट करूंक हांवें ताका म्हज्या आत्म्यान भरतलो. वाट विवाद तो करचो ना, बोब मारून हाडूचो ना. ताचो ताळो रस्त्याचेर कोणाक आयकूंक येवचो ना. स्वताक जैत मेळो पर्यंत फुटलेली बेट तो मोडचो ना. आसून दुनबोरती दोशीर तो कदींच पालोवचो ना. ताच्या नांवार राष्ट्रांचो आसा सगलो बोरमासो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता इस्रायल पोरचेक इजिप्तांतली सोडोवंक देव रातभर जागरण करता. देव आमच्याय सांगाता रात दीस आमकां सांबाळटा. त्या पासत आमी देवाक सदांच आर्गां दिवंक जाय.
आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता पयले सुवातेर जेजू सगल्यांक बरी कोत्ता। आमकांय पिकोवणी आनी बरेपण हाडूंक आमी मागणें करूंक जाय। आनी फुडें आमी पळयता आयसाया प्रवादी म्हणटा, ओ म्हजो सेवक मोशया पुरबायचो, ताचेर पूर्ण संतोश म्हजो। नियाळुया आमी आमच्या जिविता वरवीं देवाक संतोश हाडटा जाल्यार अशें करून देवाची कृपा मागुया। आमेन। भेटयतावी आमची दाना, त्याच बराबर आमची चिंतना, मानता तसली कर वरदाना, बद्दल सोम्या आमची मना। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता, प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो, सासना सासनांक देवाक सोय सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो भेटयता, दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवण, सासना सासनांक देवाक सोय सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय। म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं। सर्वेस्परा तुका उलो मारतेले तुजे पवित्र सभेच्या देणेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी। ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरबत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सटकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। मोगान आमी ताचें मरण समोरमता, जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगडटा, थीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवून येण्या कोंत्रेकता। देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता। पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान। उंचर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय, उंचर्गी तुका सोय सोय। बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर, तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी
ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर उंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करार. Bavartaso good porgo tunya, Jesu melo, Jesu jivon sara, Jesu novian yetolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरबडेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. सर्वेस्परा तुज्या चाकोरणीक सुझन फेर्नांडीसाची काकूट कर, ताका ह्या संवसारांतली काल तुवें आपोवन वेली, सोशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबरती मेली, तशीच ताचे बराबरती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोंदुतां आनी सतकाली तुका मनावल्यान त्या सगळ्या मुक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोनदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर.
देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतां. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांक ती सुभागे सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सातिस्म साक्रामेंतान हाजेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. आशेतामोसोत्मो तुकाच मोच्या देवा, चितालचो रिकाशेता तसोच आशेता तुका. तानेला मोसो ओत्मो देवा मोच्या उसवाडाक केदना पळयतलो. मोच्या देवाच्या रुपाक खोती उस्क्यान तितलो. कित्याक तूं तळमळताय विस्वासान वाखाणणी खोर. आदार दितेल्या देवाक. सोडपोतबेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सांत जोकीम आनी सांत आनाक नोवेनाचें मागणें. मोहिमेवून सांत जोकीम आनी सांत आना तुका उलो मारतेल्यांक तुका खूब दाखयताय. आमी तुजे मुखार दिमी घालून आमची आतांची गरज तुज्या आसऱ्या खाल घेवंक विनंती करतां. सांत जोकीम आनी सांत आना आमचे पासत माग. देवाची खोशी आमी सदांच पाळूंक आमी मागतां. आमकां देवाचें बोगसणें मेळूंक आमी मागतां. आमचें मागणें देव रोखडेंच आयकना जायत जाल्यार आमी मागणें करूयत रावोंक आमी मागतां. ओत्मीक आनी संवसारी आकांताक
सांपडटाना आमी मागतां पिडेंतलीं आनी कोश्टांतलीं वाटावंक आमी मागतां पिडेंत आसलेलीं परतून बरीं जावंक आमी मागतां आमचे घोराबे पवित्र जावंक आमी मागतां आमचे फामिलीची राखण करूंक आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक आमी मागतां आमची खासगी मागणी आमी मागतां आमची मागणी तुजे दुवे भागिवंत आंकवार मोरये आनी सोम्या जेसू मुखार घाल आमची गरज आमकां मेळोसोर आमचे खातीर मागणें करीत राव सगल्या परस एक गरज म्हळ्यार ह्या संवसारांतली आमी सोदल्या उपरांत आमी देवाचें रूप पळयोवन तुजे मारये आनी सगल्या सांता भक्तां सांगाता देवाक वाखाणूंक सासणाच्या सासणांक आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गींच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर ओदीक ओदीक वाडो हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सडपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुजो स्वास घालताय सायबा आनी संवसार नवो करताय म्हज्या ओतम्या ताची स्तुती कर सर्वेस्परा कितलो बरो तूं दोबाच्यान मोहिमेन नेसलोलो उस्वाडाच्या वर्णान गुठलायलोलो तुजो स्वास घालताय सायबा आनी संवसार नवो करताय. मंगळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.